बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. निंतीवंतानो सर्वेस्पराती उल्हासीत जाया. प्रामाणिक मनशांनी केल्ली स्तुती सोपता. कीर्तन 33 ओळी 1 Psalm 33 verse 1. होय मोगाचे न्हू आमी सांगाता मेळोन सुमयाचें भजन करया. बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याचें भजन करया आनी सुमया जेजूक भोव पवित्र सक्रामेंतांत आमी स्वागत करया. येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुताक पवित्रात्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया. येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुताक पवित्रात्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुताक पवित्रात्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया. भाग आमचे सकाळी उठतस समयाच्या हाजरपणात येवचे, ताचे भजन करचे. आणि आज सांत बेनेडिक्टाचे फेस्त जावन आसा. सांत बेनेडिक्ट दीस आनी रात समयाच्या हाजरपणात आमचो वेळ करची. एका माट्यांत फातराच्या माट्यांत रावता, लोकांतान पयस रावता, निरंतर देवाचें भजन तो करता. आमी बापा पुता आनी पवित्र आत्म्याचें भजन करया. येया अर्गामी दिव्या, देवा बापाक आमच्या धनियाक. येया अर्गामी दिव्या, देवा बापाक आमच्या धनियाक. कृत्यांताची वखणया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, येया भजन करया, बापा पुताक पवित्रात्म्याक येया भजन करया, येया भजन करया. येया नमस्कार करया, जेजू क्रिस्ताक आमच्या समयाक. येया नमस्कार करया, जेजू क्रिस्ताक आमच्या समयाक. कष्ट मरण ताचे नियाळुया, येया भजन करया, येया भजन करया. येया आराधन करया,
पराक्लिताक पवितात्म्याक येया आराधन करया पराक्लिताक पवितात्म्याक सरपडन तसो आधार माग्या येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया बापा पोताक पवितात्म्याक येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया बापा पुता पवितात्म्याक येया भजन करया येया भजन करया येया भजन करया हालेलुया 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 प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हो मोगाच्यानं तुम्ही कीर्तनाचो बुक उक्तो करा थंयसर 33वे कीर्तन आमी काडया प्लीज टेक साम 33 आनी ह्या कीर्तनांतली थोडी उतरां आमी व्हडा ताळ्यान आमी म्हणया आनी ती आमच्या काळजांत जगोवन दवरया म्हज्या उपरांत तुमी म्हणा नितीवंतानो नितीवंतानो सर्वेस्परांतय उल्हासीत जाया सर्वेस्परांतय उल्हासीत जाया प्रामाणीक मनशांनी केल्ली स्तुती प्रामाणीक मनशान केल्ली स्तुती सोंपता सोंपता ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया ताच्या मानाक एक नवें गीत गाया संतोषाच्या नादान संतोषाच्या नादान मधुर संगीत करा मधुर संगीत करा सर्वेस्पराच्या उतरान सर्वेस्पराच्या उतरान मळबाचें निर्माण जालें मळबाचे निर्माण ताच्या जाले तोंडांतल्या स्वासान ताचो सगळो दळबार उब जालो तसो सगळो दळबार उब जालो सगळी पृथ्वी सर्वेस्पराक भियोंदी सगळी पृथ्वी सर्वेस्परा भियोंदी सर्वेस्पराचे सर्व निवासी सर्वेस्पराचे सर्व निवासी ताचे मुखार थरथरोंदी ताचे मुखार थरथरोंदी कित्याक तो उलयलो कित्याक तो उलयलो आनी सगळें उब जालें आनी सगळे उब जाले ताणें फरमायलें ताणें फरमायलें आनी सगळें अस्तित्वाक आयलें आनी सगळे अस्तित्वाक आयले बळिश्ट फौज बळिश्ट फौज रायाक राखोंक सकना रायाक राखून सकना व्हड सकत व्हड सकत सुजाराचो जीव सुजाराचो जीव वाटोंक पावना वाटोंक पावना जैता खातीर जैता खातीर घोड्याचेर दवरलेलो घोड्याचेर दवरलेलो विश्वास व्यर्थ विश्वास व्यर्थ जी सर्वेस्पराक भियेतात जी सर्वेस्पराक जी भियेतात ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन रावतात जी ताच्या विश्वास मोगाचेर पातयेवन रावतात तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली तो आसा तांकां मरणांतलो सोडयतलो तो तांकां मरणांतलो सोडयतलो दुखोळाच्या काळार दुख्खोळाच्या काळार तांकां पसतलो तांकां पसतलो Praise the Lord. Praise the Lord. हालेलुया हालेलुया होसान्ना होसान्ना मोगाच्यानो आज सांत बेनेडिक्टाचें फेस्त जावन आसा सांत बेनेडिक्ट 5व्या शतमानांत जियेलो आनी 6व्या शतमानाच्या आरंभार तो जियेलो 480 AD क्रिस्त शका 480 ह्या इस्वेंत तो जल्मलो त्या काळार तो रोमाक गेलो शिकोवंक पूण त्या रोमांत जायती ग्रेस काय आसली पूण थंयसर देवभिरांत आनी देव बोगरातलो देखून तें शहर सोडता आनी तो एका गुड्याक वता एका रान आसल्या गुड्याक वता त्या गुड्याच्या कडश्यार खंयसर लोक येवंक सकना तसल्या कडश्यार आसल्या एका फातराच्या माट्यान ताची जिणी तो करशिता थंयसर ताका खावंक जेवंक कांयच नासलें पूण देवान ताचो जीव राखलो अशे विशेश संन्यासी जावन वय संपूर्ण तरां संवसारांत मेकळो जावन जियेल्लो बेनेडिक्ट ताच्या जिवितांत देवाचें प्रॉविडन्स देवान सर संगती वदक सोन दिवचें ताणें अनुभव केले म्हज्या तुज्या जिवितांत सांत बेनेडिक्टान आमी शिकया देवाचेर पातयेन विस्वास दवरल्या वेळार तोच आमकां सर संगती वदक सोन दिता वर्तें अजापां विजमीत आमच्या जिवितांत करता देखून जिणये वाटेर मेळटात कांटे
रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवें हें गीत आमी गावया आमच्या कंताराच्या बुकांत E68 पेज नंबर 147 147. जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरापर्यंत आसा तो आमचे सवें जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडे सांबळ दर्यो तो जाव येऊन दिती वडलारा सांबळ दर्यो तो जाव येऊन दिती वडलारा जिणये तारून के दिस बुडचे ना जेजू आसा आमचे सवें जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरापर्यंत आसा तो आमचे सवें जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका चलया फुडें सलवल्लें जिवीत जाव कष्टांची वाट ती जाव सलवल्लें जिवीत जाव कष्टांची वाट ती जाव दुख तामतलें तुका सैत मेळटलें जेजूचेर विश्वास दवर जिणये वाटेर मेळतात कांटे रावचे नाका चलया फुडें जेजू आसा आमचे सवें विश्वास दर्या ताचे कडे जेजूचेर विश्वास दवर तुजी पिडा तो गुण करता जेजूचेर पातयेणी दवर तुका काम ना जाल्यार तो काम फोव करता कामाच्या जाग्यार तो तुका प्रमोशन फोव करता बरो पावस येवन आसा बरें बेळें करता आसतना अपुरबायेचें बेळें जाता चड आनी चड समृद्धी ग्रेस्ताय सर सवलत्यो सर आशिर्वादां देव तुका दिता पूण तुजें जिवीत देवाक समर्पण दी सर देवसराच्या सैतानाच्या बंधनांतले कोणेय तुका माट मंत्राची बिदीसपणाची
दुष्ट सकत जडल्यारी ती तुका कांयच करूंक शकची ना जर तर तुझे जिवीत समयाक समर्पण दिताय दी तुझे जिवीत समयाक समर्पण दी पिडे शिडेन आमी पडल्या जाल्यार मरणाच्या सावळेंत जियेव तरी पिडे शिडेन आमी पडल्या जाल्यार मरणाच्या सावळेंत जियेव तरी मरणाचेर जैत मोजा जेसून वेला तो सामका राखून वता मरणाचेर जैत मोजा जेसून वेला तो सामका राखून वता जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका सलिया फुडें जेसू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे संसार हो सरा पर्यंत आसा तो आमचे सवे जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका सलिया फुडें जेसू आसा आमचे सवे विश्वास दर्या ताचे कडे जेजू मोगाचें नांव आसा आमचे सवे ताजेर विश्वास दवरया वर्तें अजापां विजमेता जाता ह्याच दिसांनी मोडीगेरे तावन एका भावान फोन केलें तो हांगासर रितीर करून घेता आसतना ताका चलोंक जायनातलें डाक्टरान म्हणलें आनी मुखार तुका चलोंक जावचें ना देखून व्हील चॅराचेर म्हणल्यार बरी तो हांगासर आयिल्लो आनी हांगासर रितीर करून गेल्या उपरांत ताचे पांय बरो जालो आनी ताका चलोंक जालें मात न्ही आतां संपूर्ण तरान कसलेच क्रचेस नासतना कसलोच वय खंयच्या बेताचो आधार नासतना व्हील चॅर नासतना बऱ्या तरान चलोन आसा आनी तो देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया ते कितें मोगाचें मनशांक साध्य देवाक साध्य जावन आसा एकलो भाव कुवेतान फोन कर सकता ताजो पूत शिकलोलो दुबय गेल्लो थंयसर ताका काम नातलें 3 म्हयन्याची विजा अखेर जावन येतली जायत तो खर्च जाल्लो आनी ताका व्हडलें काम ना तो देवा लागीं मागो नासलो देवी केलो रेत्र माताच्या आराधन आनी मिसाचें बलिदान तो पळो नासलो आनी त्या वेळार ताचो भावार्थ वय जिवाळ जालो आनी ताणें मागोवंक सुरू केलें आमकांय मागोवंक ताणें उलो दिल्लो आनी तो म्हणटा हांगासर मागोवंक उलो दिवन 3 दीस जाले ताच्या पुताक इतलें बरें काम मेळ्ळें की विसा सयत कंपनीन ताका दिवन वय ताचे ताका अपुरबायेचें काम मेळ्ळें देखून तो देवाक अर्घ आनी होगलाब दिवन आसा प्रेज द लॉर्ड हालेलुया आनी एक भाव बॉम्बेतान फोन कर सकता ताका पोटांत एक कणवणेचे गड्डे आसले ट्युमर आसले सिस्ट आसले डाक्टरांनी म्हणलें तें कॅन्सर जावंक साध्य आसा आनी तो सगळोच भियेल्लो कित्याक ताका दोगां भुरगीं आसात इस्काला वेचीं तशेंच कामां वचूंक आसा वय पयशांचो तात्वार आसा तांकां नवें घर काणयोची तांकां येवजण आसली मस्त भियेल्लो खवजेल्लो तो त्या वेळार तो म्हणटा दैवीक रितीन मंदिराचें आराधन ताणें पळयलें तांतूं ताणें वांटो घेतलो देवाचेर पात्येन विश्वासान ताणें मागलें आनी देवान ताच्या जिवितांत वर्तें अजाप इजमेत केलें डाक्टरान परतून परिशे करून पळयत आसतना डाक्टरान म्हळें तांतूं कांयच मॅलिग्नन्सी ना कसलेंच कॅन्सर ना तुका ऑपरेशनाची गरज ना थोडी वखदां दिता आनी तूं बरो जातलो आनी थोड्याच दिसान तो संपूर्ण तरान बरो जालो देवाक तो अर्घ आनी होगलाब दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया मोगाचें आमी वाचता उत्पत्ती बुकांत 4थ्या वसरांत 7व्या वळीर जेनेसीस चॅप्टर 4:7 तूं जर बरें करशी तूंय कित्याक देवाक मानवचो नाय जर तूं बरें करिनाय पातक तुज्या दारा लागीं पारवत करून रावतलें तुजेशी आसा ती वडणी तुवें ताचेर जैत व्हरूंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सर्वेस्पर देवान ही उतरां कांय नाक म्हळें कांयन आदाव आनी येवे सोपूत आदाव आनी येवेन देवा विरोध पातक केलें आनी तांकां जल्मल्लो पूत कांयन आवय बापाय वरन चड खोटो जालो ताका ताच्या भावा आबेलाचो मोसोर जालो कित्याक आबेल देवाक मानवालो ताणें केल्ली भेटवणी ताणें केल्लें मागणें देवाक मानवालें सकाळीं उठोन तो मागणें करतालो सांजेर मागणें करतालो तो देवाक भेटवणी भेटयतालो आनी आबेलान बरी जिणी जियेल्या वरी देवाक मानवालो पूण कांयन ताचेर मोसरान भरलो देखून देवाक मानवो ना देवान ताका जागयलें देवान ताका म्हळें जर तर तुंय बरें करशी जाल्यार तुंय कित्याक देवाक मानवंक नजो जर तूं बरें करिनाय
पाथक तुझ्या दारा लागी फारोत्त करून आसतलें. कोणाच्या काळजांत घात आसता, मोसर आसता, राग आसता, ताज्या काळजाच्या बागलार पातकाची ओडणी राखून आसा. जर तर ताचेर तूं सैत वरिनाय तूं नास जातलो. आमी जाणाव कायन नास जालो. ताणें आबेलाक लगाड काडलें, जिवेशी मारलें आनी कायन बहिश्कृत जालो. मोगाच्यान आमच्या जिवितांत आमी बरें करी जाय. म्हणजे आमी पयलीं आमच्या सर वडण्याचेर आमी जैत वरी जाय. वडण्याचेर, ताळण्याचेर, वनवण्याचेर जैत व्हरता तो मनीस भागीच सै. जाकोबाचें पत्र म्हणटा पयल्या वसरांत 12व्या वडीर, कोणी मनशान वडणी ताळणी आयिल्ल्या वेळार देवान म्हाका ताळ्ळी हाडली म्हणून सांगूंक शकना. कित्याक देव कोणाकी पातकाची ताळणी हाडिना, वडणी हाडिना. बकार आपणाच्योच वडण्यो मनशाक ताळणी हाडटात. आनी एक फावटी ती वडणी गरबेस जाली, पातकाक ती गरबेस जावन ती पातकाक जल्म दिता म्हणून जाकोबाच्या पत्रांत देवाचें उतर म्हणटा. तर म्हाका आमच्या जिवितांत आसात वडण्यो. देवातान पयस सरोंक, देवाचे उपदेश मोडोंक, पातकां करूंक असल्या वेळार मोगाचें आमी देवान दिवचें तें झुजाचें खावचें आमी आपणायचें. पवित्र पुस्तक मोगाचें आमकां विविध तरान सांगता कशें आमी आमच्या वडण्याचेर जैत वरयेत. पयलें जावन आसा मोगाचें आमी कळनासतना मागणें करचें. तेसलोनिकांकारांक बरयल्लें पयलें पत्र 5 वसर 16वी वळ म्हणटा, 1 Thessalonians chapter 5:16, सदांच मागणें करा. विशेश जावन ताळण्याच्या वेळार, ताळण्याच्या संदर्भाचेर आमी दिंबीरपणान मागणें करची गरज आसा. आज जर तर सांत बेनेडिक्टचे फेस्त आमी आचे सतां, सांत बेनेडिक्ट तो कुरीस आमच्या सांगाता आसल्यार कितलें बरें. या आमच्या सांगाता कोंत आसल्यार कितलें बरें. आमच्या सांगाता पवित्र पुस्तक आसल्यार कितलें बरें. पवित्र पुस्तक वाचून मागणें करून सदांच मोगाचें आमी आमच्या ताळण्याचेर जैत व्हरी जाय. दुसरें, आमी आमच्या जिवितांत ताळण्याचे, वडण्याचे ती परिस्थिती आसा, तसले जागे आसा, त्या जाग्यांतून आमी पयस आवा जाय. आमी उत्पत्ती बुकांत वाचता 30 आनी 9 वसरांत, थंयसर 11व्या आनी 12व्या वळीर, जेनेसीस चॅप्टर 39 वर्स 11 and 12, जेन्ना पोतिफेराची बायल कोणीय घरान नातल्या वेळार जुजेक पातकाक ओडोवंक प्रयत्न करता आसतना जुजे कितें करता, जुजे थंय धांवता. पोतिफेराची बायल ताचें आंग वस्तर ओडल्यार, आपल्याच्या आंगाचो शेलो वस्तूर सयत गेल्यार जुजे थंय फोळून धांवता. मोगाचें आमी थोड्या जाग्यार फोळून धांवची गरज आसा. आनी आयच्या काळार आमकां ते मोबायल, ह्या मोबायलाचे व्हॉट्सअप जावं दी, इंस्टाग्राम जावं दी, कसले व्हिडिओ जावं दी, कसले वेबसायट जावं दी, आमकां पातका कारण जाता आसतना आमी आमचे मोबायल बंद करून दवरूंक की आमी हर प्रयत्न आमी करीची. आनी तसल्या तावन पयस रावंक आमी प्रयत्न करचे. तसल्या व्यक्ती तावन, तसल्या जाग्यार तावन, तसल्या संदर्भात तावन, तसल्या परिस्थितीत तावन आमी पयस रावची गरज आसा. तिसरें, आमी आमच्या जिवितांत सलाह घेवची गरज आसा, मदत घेवची गरज आसा. आमकां पातकाची वडणी विशेश आसल्या वेळार जावंक पुरो सोरो, बेडी, सिगरेट या कसलीच वायट वडणी आमी हेरां सांगता सांगून म्हज्या खातीर मागा म्हणून विचारची गरज आसा. दैवीक लोरेतर मंदिरांत विनवणेचें मागणें चलता हर एका दिसा, सोमारा, मंगळारा, बुधवारा, ब्रेस्तारा, शुक्रारा सकाळीं 9:30 वरां दनपारां 1 वरा पर्यंत भोवपय सक्रामेंता मुखार विनवणेचें आसा तें मागतात. आनी थंयसर तुमची एक विनवणी बरोवन घाला. आमी बरोवन घाल्ल्या वरवीं आनी ते विनवणेचे सांदे भोवपय सक्रामेंता मुखार मागयल्ल्या वरवीं हे आमच्याच कुटुंबाचे सांदे मागणें करतात. आमी सांगाता मेळोन सांगूंक जाय म्हज्या खातीर मागा. मोगाच्यान आमी खालतें जावन हेरांक सांगा जाय मागा म्हज्या खातीर. हेरांक सांगता सांगूंक जाय म्हजी अस्कत काय आसा. जेन्ना तुजी अस्कत काय तूं वळखून घेताय आनी तेन्ना तुका ताचेर सयत व्हरूंक साध्य जाता. आनी विशेश जावन कुमसारान न्हय आमची पातकां सांगची, पातकाचे ओडण्यो सयत आमी द टेम्पटेशन्स ऑफ आवर सिन्स आनी पातकाची परिस्थिती सयत आमी कुमसारान सांगूंक जाय. तेन्ना आमकां आमच्या पातकाच्या वडण्याचेर सयत मेळटा. चवथें जावन आसा पातकाच्या वडणेक कारण जावचे संगती आमी आमचे तावन संपूर्ण तरान पयस करूंक जाय. जेजू म्हणटा जर तर तुका दोळो पातका कारण जाता जाल्यार दोळो तो खोंकून काड. तशें म्हळ्यार दोळे काडचो म्हणून न्ही. जर तर मोबायल पातका कारण जाता मोबायल नाका तुका. जर तर तें बायक तुका पातका कारण जाता तें बायकच नाका. ती इश्टागात तो बॉयफ्रेंड ते गर्लफ्रेंड पातका कारण जाता नाका तो बॉयफ्रेंड, नाका तें गर्लफ्रेंड, नाका तसलो व्यापार वैपड, नाका तसले जागे, नाका तसलो गांव तुका. जर तर सर्गींचे राज तुका जाय पातकाचे ताळण्याचेर सयत वरी जाय. 5वें जावन आसा जर तर तुका ती वायट वडणी सोडूंकूच जायना, सीक प्रोफेशनल हेल्प. वय तुवें विशेश आध्यात्मीक मार्गदर्शक दिवचें आसल्या बऱ्या ह्या जाका लागीं, ह्या बऱ्या व्यक्ती लागीं, मानाच्या भाग्यवंत बऱ्या व्यक्ती लागीं वेची गरज आसा. तांचे थावन तुवें मजत घेवची गरज आसा. म्हूण ह्या बुकांत आमी वाचता 11व्या वसरान 14व्या वळीर, Proverbs chapter 11 verse 14, फुडारी नातलेल्या राष्ट्रांचो नाश जाता, जायते मंत्री आसात थंयसर भद्रती आसा. मंत्री म्हळ्यार इंग्लिशान वेर देर इज अ कावन्सील देर इज प्रोटेक्शन.
कावन्सिलर्स म्हळ्यार सलाह दितले. म्हाका जेन्ना आमकां बरी सलाहाची गरज आसा आनी सगळें जावन आसा. आमी केदाळे देवाची मसत मागी सही. देवाची मसत मागची म्हळ्यार आमचे कडेन कुरीस आसा सही. आमच्या लागीं एक बेंतीन आसा सही. परवा कार्मेल सायबीणचें फेस्त येता. आमच्या कमठ्यांत एक बरी बेंतीन आसूं दी. कार्मेल सायबीणची बेंतीन आमच्या लागीं कोंत आसूं दी. आमच्या लागीं पयत पुस्तक आसूं दी. आमच्या लागीं सकाळी सांजेचे मागणें आसूं दी. अशें म्हाका आमी ताळण्याचेर जैत व्हरूंक शकता. हांव आज सांत बेनेडिक्टाचें फेस्त. सांत बेनेडिक्टाच्यान सर ताळण्याचेर जैत व्हरून समयाच्या एकवटान तो जियेलो देखून कितलीं अजापां विजमितां जालीं. आज ताच्या मसतीन ताच्या त्या विनवणेन आज आमी अजापां विजमितां अनुभव करूंक शकता. समयाचेर म्हाका दिश्ट घालया. बोपय सक्रांतीचे दीस घालया. समया लागीं मागया. समया म्हज्या ताळण्याचेर जैत व्हरूंक म्हाका करपा दी. कसली ताळणी वडणी आयल्यार म्हाका विशयी जावन भाव वाडटा तावन पयस व्हरूंक की म्हाका ताळणी वडणी आयल्यार ताचेर जैत व्हरूंक समया म्हाका करपा दी. समया लागीं आमी मागया. परतून तें गीत आमी गावया. जिणये वाटेर मेळटीत कांटे कुंडे रावचें नाका. फुडें सरया. जेजू आसा आमचें सवें. जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सवें. विश्वास दर्यान ताचे कडेन. संवसार हो सरापर्यांत आसा तो आमचे सवें. जिणये वाटेर मेळटात कांटे रावचे नाका चलया फुडें. जेजू आसा आमचे सवें. विश्वास दर्या ताचे कडेन. मोगाच्यान विविध त्या पासत आमी भावार्थान आनी विश्वासान आज आमी मागया. जो कोण आज सांत बेनेडिक्टाच्या फेस्त दिसा जन्म दिवसाचे येतात तांच्या सांगात आमी संतोष पावता. रोजी सल्डाना सांताक्रूज. जुली जोसेफ डिसिल्वा सावंतवाडी. मरीना फर्नांडीस गुरपूर कैकंबा. आयरा पिंटो मैंगलोर. हेरा पिंटो मैंगलोर. 13th बर्थडे एल्टन बेन डायस पुत्तूर. मेबल सल्डाना मालाड. 41st बर्थडे ग्लेवन डिसोजा बांडू. 20th वेडिंग एनिवर्सरी काजाराचो वार्षिक दिवस मरिया फेमिना आनी स्टॅनी रोड्रिगस दुबय. 48th वेडिंग एनिवर्सरी गॉडफ्री आनी नॅन्सी मिनेजस सुंटिकोप्पा. देवाकर गाणी हुकळाप दिता. दैवी कलो रेते मंदाच्या आराधनाद्वारी मिसाच्या बलिदानाद्वारी रेतेरेद्वारी हांगासर विनवणी केल्ल्याद्वारी देवान तांच्या जिवितांत साहित्य बरेपण लाभयल्या पासत संरक्षण मेळिल्ल्या पासत राजीत आनी वसंत मारिटा बँगलोर. एन्सी डेरिटा मार्टिस संतकटे. मेबल शाइला डिसोजा हिरगाण. डेनिस मेनेजस बोळकुंजे. जयेश डिसोजा वामंजूर. बरी भलायकी लाभलेल्या पासत परपेत डायस कारवार. सोलोंक दायनातने रेतेर केल्ल्याद्वारे सोलोंक अपुरबेन साध्य जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडा आसा म्हण डाक्टरान सांगली. ती कॅन्सर पिडा नांस जाल्ल्या पासत वखदान ती गुण जाल्ल्या पासत कॅन्सर पिडा आसा जाल्यार देवा लागीं मागल्या उपरांत बरी भलायकी जोण ऑस्ट्रेलिया वचून पैन करून फाटीं येवंक साध्य जाल्ल्या पासत भुरग्यांचें बरें देणें मेळ्ळेल्या पासत आनी भुरगें पयडेच आसलें मरता म्हण जाल्लें बरें जाल्ल्या पासून गर्भांत आसल्या बाळशा डाक्टरांनी अबॉर्शन करीचें म्हणलें. एका म्हयन्या उपरांत भुरगें नॉर्मल आसा अबॉर्शनाची गरज ना म्हणून सांगिल्ल्या पासत देवाक अर्घांनी होगलाप दितात. आमी म्हणया अर्घांनी होगलाप तुका समियान जेजू. अर्घांनी होगलाप तुका समिया जेजू. आतां आमी विविध त्या पासत आमी मागया मोगाच्या विशयी जावन येवच्या हप्त्यांत येवच्या शनिवारांत संजेर तावनूच हांगासर रेतेर प्रारंभ जाता आनी येवच्या शुक्रारा पर्यंत इंग्लिशांत रेतेर आसा ती वय कादोश टिमातावनू ती रेतेर बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी मागया. ताचे उपरांतल्या हप्त्यांत वय हप्त्याच्या 11 रेतेर आसा 25 तारखेतान 20 आनी 8 तारखे पर्यंत 25th to 28th कोंकणींत विशेष आंतरीक बरे भलायकेची 3 दिसांचे रेतेर आसा. ही रेतेर बऱ्या तरान जावच्या खातीर मागया. आनी ताच्या उपरांत 20 आनी 9 तारखेतान आमाल्यांची विविध वायट सवयांक वळख जाल्ल्या खातीर विशेष रेतेर आसा. हेरांनी ह्या रेतेरीक येवयेत 20 आनी 9, 30, 30 आनी 1 आनी ऑगस्टाची 1 तारीख पर्यंत 29th of July to 1st of August
सोमारा मंगळारा बुधवारा आनी ब्रेस्तारा सर बरेपण जावच्या पासून मागया आनी आज ब्रेस्ताराच्या दिसा आमी विशेश जावन आमच्या दानी पासत मागता अभिवृद्धी जावंक दान दिल्या हर एका दानी पासत हितचिंतका पासत पात्रांना पासत काळजान तावन आमी मागया तांच्या सर गरजां पासत आमी मागया जायत्या कॅन्सर पिडेस्तांनी मागलां तांची पिडा गूण जावच्या खातीर जायत्या पिडेस्तांनी वय गूण जावच्या खातीर बरेपण लोपच्या खातीर मागोवंक सांगलां तांच्या खातीर मागया मानसीक पिडेस्तां पासत मागया IELTS OET एग्जामांत पास जावच्या खातीर मागया काम नासल्या पासत मागया समस्या वळख जाल्ल्या पासून मागया पयशे होगडायल्ल्या पासून मागया गताधरणांतल्या पासून मागया एकलो येवन हांगासर म्हणटा परगांवांत असलें जें काम गेले भुरगीं आसात तांकां भुरग्यांच्या शिकपाक घर चलोवंक पयशे नात तांच्या खातीर आमी मागया सगळीं सांगाता मेळोन मागया आमी आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या ऐक आमचें प्रार्थन येसुम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्यां पासत मागया म्हयन्याचो मरणाचो उगडास विलियम डी क्रूज बेलमंट मोंतेरो गेल्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगाड्यांचो उगडास करता आर्थर ओलिंडा आनी अँड्रिया डिसोजा देवादीन मॅक्सिमिन क्रास्ता सांताकाटे बर्थ एनिवर्सरी मार्गरेट वाज मुंबय थर्ड डेथ एनिवर्सरी ॲग्नेल डायस सिरसी देवादीन नतालिया आनी जोसेफ क्रास्ता पेर्मानूर जॉर्ज डिसोजा मुल्की लिली डिसोजा आनी मार्क डिसोजा मालाड ईस्ट मुंबय मार्सेल फर्नांडीस आनी आलिस फादर फ्रँकलिन लोबो फर्स्ट डेथ एनिवर्सरी सिरिल फुटाडो देरेबेल मिस कार्मिन रिटा सिक्वेरा दामास्कटे कुटुंबा सरलेल्या मालगाड्यांचो उगडास करता एमी रिटा डिसोजा वामंजूर लिओ बल्ताजार डिसोजा आनी पास्किन मस्करेनास किन्नीगोळी 18th डेथ एनिवर्सरी जॉन बॅप्टिस्ट लोबो फेर्माय ससनाचो विशय दी तांकां येसुम्या निरंतर प्रकाशांचेर फंगोदी समाधानेन ती विशय घेवन दी आमेन. मरण पावल्या सरलेल्या समेस बर्तच्या आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दी आमेन. आतां आमी दिबेर पडया बोपय सक्रामेंतल्या जेजूचें आशिर्वाद चडया. प्रवेश गीत A39 पेज 33. सांगाता जमल्या बापा तुझे समोर आटोच्या उपकार धवडावन आमचो जिणये अंधकार कृपेन केलाय सत्कार पवित्र स्नानान तुजी भुरगीं जाल्या पवित्र आत्म्याच्या देण्यान भरल्या पवित्र सभेचे संदेश जाल्या पवित्र जावच्याक तुझ्या लागीं सरल्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा सदां काळ तुमचे सवे आसो तुमच्या सवे आसो. सुम्या जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाच्यान आज आमी भाग्यवंत बेनेडिक्ट मठाधिपती असो उगडास आमी करन ताचें फेस्त आमी करता. तो जल्मालो 480 इसवेंत 480 AD. तो मरण पावलो 547 AD 547 इसवेन तो मरण पावलो. मठवासी जिविताचे प्रारंभ ताचे जावन जालो म्हणटात आनी मठवासी जिविताक तो वर्तो आदर्श जावन आसा. क्रिस्त कुटुंबांत तो जल्मालो रोमा गेलो तो शिकोवंक ताच्या आवय बापायन ताका थंयसर धाडलें पूण रोमांत आसले ते विलासी जिवीत देवाक विसरून केवळ रक्त मासाच्या वनवण्या थंयच जीवन आसलें त्या लोकांक पळोवन तो सगळोच तसल्या जिविताक खांटोळ्ळो. देवाच्या मोगान भरोवन तो अरण्या गेलो. लगींच आसल्या एका गुड्याक तो गेलो आनी त्या गुड्याच्या तिसल्या कुशीन कोडसो आसलो. त्या कोडश्याक कोणाक वचोंक जायना तसल्या कोडश्यांतल्यान सकला देवलो. थंयसर आसल्या फातराच्या माट्यांत तो ताचे मठवासी जिवीत संन्यासी जिवीत तो जियोंक लागलो. थंयसर तो जियेत आसतना ताका कावळ्यांनी खाण हाण दिलें.
अशें जेवण खाण नासतना उदक सयत नासतना संपूर्ण तरान उपवासाचें जिवीत तो जियेलो आनी विशेश भाग्यवान जालो. ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितां जाली. आयच्या संवसारांत आमकां ताचें एक वर्तें देणें जावन आसा. बेनेडिक्टायन क्रॉस असलो एक कुरीस आमी वापरता देंवसाराचेर जैत उरूंक, खोट्या स्पिरिताचेर जैत उरूंक आनी देवाच्या मोगांत व्हरून समिया जेजूक चड आनी चड लागीं सरूंक. हाका म्हणटात बेनेडिक्टायन कुरीस. ह्या कुर्साचेर क्रुक्स म्हळ्यार कुरीस, बेनेडिक्ट म्हळ्यार बेनेडिक्टाचें नांव थंयसर बरोवन घालां आनी थंयसर बेनेडिक्टास ते एक पिंतूर सयत आसा. आनी हो कुरीस आमकां एक वर्तें बोळ आनी सकस जावन आसा. आनी बेनेडिक्टायन बेंतीणी आसा आनी केवल आमी ती बेंतीण कमट्यान घाल्यार पावना, हो क्रुसिफिक्स आमच्या हातांत घेतल्यार पावना. आमी संवसाराचेर चिडकोन रावनासतना, संवसारी वस्तूंक आनी रक्तमासाच्या संगतीक लबदोन रावनासतना देवाचेर पातयेन विश्वास दवरूंक आमकां उलो दिता. तर एक घडीभर ह्या मिसाचें बलिदान भेटयत आसतना आमी दोळे धांपया, आमच्या जिविताचेर आमी दिश्ट घालया. संवसाराक आमी लाभदाले हांव तर सांत बेनेडिक्टाची देख घेवन संवसारांत हांव मेकळें जावन देवाक लाभदोंक, देवाक चिडकोंक, देवा थंय एक जावन देवाचेरच पातयेनी दवरून जियोंक ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी कृपा मागून घेवया. आमची पातकां आमची अस्कतकाय वळखून सांगाता आमी म्हणया, हांव पातकी सर पोदेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदांच सांकवार मरेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव बाप आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक फावो. आमेन. सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, क्रिस्ता काकृत कर, सोमिया काकृत कर, सोमिया काकृत कर. प्रार्थोया. भोवमोगाळ बापा, तुका सोदून तुज्या सेवेक लाभदोंक मठाधिपती भगेवून तुज्या बेनेडिक्टान आपल्या शिकवणेन आनी देखीन आमकां वाट दाखयली. सर वस्तू प्रास चड तुजो मोग करूंक आनी संतोशान आनी हुस्क्या वयणे तुज्या आज्ञाच्या मार्गार चलोवंक आमची काळजां तुज्या मोगान भर. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं जो खरो देव तुजे सगळें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासवड चलयता सासणाच्या सासना. आमेन. ओजे ह्या प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पर अशें उलयता, इस्रायल भुरगो आसतना हांवें ताचो मोग केलो आनी हांवें म्हज्या पुताक इजिप्तांतलो भायर काडलो. पूण जितलें चड हांवें ताका उलो केली तितलें चड ती म्हजे तावन पयस सरली. बाल देवाक तांणी यज्ञ भेटयलो आनी मुर्तींक तांणी धूप आर्पिलो. हांवेंच एफ्रायमाक चलोवंक शिकयलें. हांवेंच तांकां म्हज्या हातांत घेतली, पूण हांव तांकां बरी करूंक सोदतालो म्हणून तांणी वळखूंक ना. हांवें तांकां मनशापणाच्या दर्यांनी मोगाच्या बांदांनी ओडून हाडली. भुरग्याक उखलून आपल्या पोल्याशी हाडटल्या भाशेन हांव तांकां जालो आनी हांवें बागोवन तांकां जेवण वाडलें. म्हजें काळीज म्हजे भितर परतता, दायेन म्हजी अंतरमळां लासता. हांव म्हजो राग काडचो ना, हांव एफ्रायमाचो परतून नाश करचो ना, कित्याक हांव देव न्हय मनीस.
तुजे मध्ये हांव एकलोच पवित्र आनी हांव रागान तुजेशी येवचो ना. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी तेन्ना सोडवणू आमकां लाभतली. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी तेन्ना सोडवणू आमकां लाभतली. देवा इस्रायलाच्या गवळ्या आयक आमकां. केरुबांच्या मदेगात सिंहासनार बसलेल्या प्रकाशीत जा. तुजी पदवी तूं उठय. आमचे कुमकेक येवन आमकां जैत लाभय. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी तेन्ना सोडवणू आमकां लाभतली. दळबारांच्या देवा आमचेशी फाटये. सर्गीन तावन फाटीं परतून आमकां पळय. हे तुजे दाखवाली विशांत उगडास कर. श्लोक. तुज्या मुखामळाचो उजवाड आमचेर पडोवन दी तेन्ना सोडवणू आमकां लाभतली. उद्गार. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. देवाचें राज लागीं पावलां. पातकिजीनी बोदला आनी बरी खबर सतमना. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमच्या सोवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुमिया. वेताना सर्गींचे राज्य लागीं पावला म्हणलो संदेश पाचारीत वसा. पिडेस्तांक गुण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा. देंवसार दवंडया, फुंक्याक तुमकां मेळ्ळा, फुंक्याक तुमी दिया. भांगार रुपें वा तांबे लेगून तुमचे पतयेंत दवरी नाकात. पयणाक बुती जावं, बदलूंक दगलो जावं, पांयांक वणो वा हातान दांडो जावं घेनाकात. कित्याक वावराड्याक आपली पोड फावो. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिकतच, थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयचो भायर सर वसासर तांगेरच रावा. त्या घरांत तुमी भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन करा. त्या घरची तुमकां स्वागत दितीत जाल्यार तुमी मागलेलें समाधान तांचे सोवे रावो. पूण ते तुमकां स्वागत दिनात जाल्यार तुमचें समाधान तुमकांच फाटीं येवं. कोणी तुमकां घेना जायत जाल्यार वा तुमचे शिकोवण आयकना जायत जाल्यार त्या घरांतले आनी शहरांतले पांयांची धूळ पापड भायर चला. सतच हांव तुमकां सांगतां, जडतेच्या दिसा सोदोम आनी गोमोरा घरांक मेळात ती काकोळत त्या शहराच्या लोकांक मेळची ना. देवाचे उतर हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. आमच्या समिया जेजू क्रिस्त ते अधिक मोगाचे न्हू. आज सांत बेनेडिक्ट नोर्सियस असं उगडास करून ताचे फेस्त आचरशीत आसतना ह्या सांतात थंय देवान केल्ली वर्ती विजमितां आमी उगडास हाडटा. ताणें मठवासी जिवीत प्रारंभ केलें, म्हणजे मोनास्टीक ऑर्डर. आनी त्या मठवासी सभेत हांवन पवीस सभेक लगभग 22 पाप साहेब मेळ्ळे. 500 चड बिस साहेब मेळ्ळे आनी 3000 चड ताचे भक्तीपणाच्यो रिती आमकां मेळ्ळे जावन आसात. सांत बेनेडिक्टच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमितांय आमी पळयता. तो संवसारा पाठ करता, ग्रेस्काय पाठ करता. रोमांत असले विलासी जिवीत पळोवन थोडा बेजारायेन तो एका गुड्यार वचून
त्या गुड्याच्या कडशाचेर असल्या फातरांच्या माट्यांत तो दीस आनी रात थंयच रावन उपवास प्राचित करून न्हयच रोमा शहरा खातीर, रोमाच्या सगळ्या साम्राज्या खातीर, सगळ्या संवसारा खातीर मागता. ह्या वरवीं कितलेशें बरेंपण जाता. आनी विशेश जावन ताच्या जिवितांत जाल्लीं अजापां हांव एका उपरांत एक तुमकां सांगता. पयलें जावन आसा तो नावार्थीक जाल्ल्या वेळार तो आपणाकच नावार्थी करून कोणाय लागीं तो वचोना, फेस्ता परबेक वचोना, खंयसर व्हडले व्हडले सर्मां दिवंक वचोना, केवल माट्यांत रावन मागणें करून आसलो जाल्यारय तो नावार्थीक जाता आसतना थोड्यांक तसो मोसोर जालो. आनी एका ह्या जाकानच ताका मोसरान लगाट करच्या खातीर ताका एका आयदानांत ताका जेवण दिवन धाडलें, या पिवण दिवन धाडलें. आनी सांत बेनेडिक्ट मागण्यांत आसलो देखून तें आयदान बेनेडिक्टान हातान घेतलेंच तें पिठो जालें आनी सकला पडलें. अशें बेनेडिक्ट विकांत मोर्चो वाचलो. दुसरें आनी एक फावटी एका सुकण्यान कावळ्यान बेनेडिक्टाला पियेत आसतना ताचें कोप सकला घालें. म्हळ्यार त्या कोपांत कोणी ताका वीक घालून दिल्लें, कित्याक तो माट्यांत रावतलो. ताका कोणी भायर कोणी जेवण धांवन दिवचें आसलें, कोण एक फावटी ताका तें मेळटलें. पूण तांतूय ताका वीक घालून लगाड काडूंक पळयल्ल्या वेळार सुकण्यान एका कावळ्यान ताका बचाव केलें. तिसरें जावन आसा एक फावटी एकल्याची कुडार, कित्याक आमी म्हणटा रूख कातरूंक वापरची ती कुडार, ॲक्स तळ्यांत पडली. पूण जेन्ना बेनेडिक्टान मागणें केलें त्या जाग्यार येवन ती कुडार जड आसची लोंकडाची कुडार तळ्याच्या पंदांतावन वयर आयली. चवथें एक अजाप जावन आसा, एक मटवासी ताच्या कॉवेंतांत जियेतालो. ताका देवाचेर फातींनी विस्वास गेलो, देखून तो संवसाराक फाटीं गेलो, वायट सव्यांक वळख जालो. सांत बेनेडिक्ट ताका सोदून गेलो आनी त्या मटवासीक, त्या रिलिजियसाक ताणें फाटीं आपोवन हाडलें, मोगान फाटीं आपोवन हाडलें आनी ताका ताणें सांकळींनी बांदलें. आनी दिंबयेर पडोवन हात वयर करून मागणें करता आसतना सांत बेनेडिक्ट ताच्या आंगाक बांदले लोंकडाचे सगळे सांकळी तुटोवन पडल्या. आनी बेनेडिक्टान सांगलें, अशें देंवसाराच्या मुठींतलो, संवसाराच्या त्या सांकळींतलो, जाळांतलो तूं मुक्त जालाय, तुका सोडका सोडवण मेळ्ळ्या. आनी हें पांचवें जावन आसा एक अजाप विधमी जावन आसा. तांच्या त्या कॉवेंतांत तांकां खाणा जेवणाची वरवीची उणेंपण पडलें. तांकां विशेश जावन तेलच नातलें. पूण सांत बेनेडिक्टान सगळे तेलाची आयदानां भरण्यो सांगात हाडल्यो आनी थंयसर दिंबयेर पडोवन मागणें करतना सगळ्या आयदानांनी भरोन ओमतासर तेल आसा जालें. तें एक व्हडलें अजाप जावन आसा. एकलो कोडकार पिडेस्त आसलो. सांत बेनेडिक्टान ताका आपडून माथ्या तावन पांयां पर्यंत ताका आपडून मागणें करता आसतना ताज्या आंगार कोडीची पिडा गुण जाली. मात न्ही, सगळ्या आंगार कुसरलें मांस सगळें फाटीं आयलें. कात ताजी सगळीं ल्हाना भुरग्यांच्या खाती बरी जाली. असलीं अजापां आमी सांत बेनेडिक्टा थंय आमी ऑफिशियली अधिकृत तरान आमी वाचता तरी ताच्या कितलीं अजापां विधमीत आसा. सगळ्या संवसारार आतांसरी सांत बेनेडिक्टाच्या मजतीन विशेश जावन ताचो तो एक विशेश कुरीस आसा. बेनेडिक्टायन क्रॉस आमी म्हणटा आनी बेनेडिक्टायन ते बेंतीन आसा. ताजे द्वारे वर्ते अजापां विधमीत जातात. हाका कितें कारण जावयेत? जोशुआच्या बुकांत आमी वाचता 3ऱ्या वसरांत 5व्या वडीर, जोशुआ चॅप्टर 3 वर्स 5, तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया आनी सर्वेस्पर तुमच्या जिवितांत अजापान विधमिता करतलो. तुमकांच तुमी पवित्र करून घेया. सांत बेनेडिक्ट संवसारांत मेकळो जालो आनी आपणाकच ताणें सोमियाच्या हातांत समर्पण दिलें. सोमियान ताका पवित्र भाग्यवंत केलें. देखून ताच्या जिवितांत वर्ती अजापां ताच्या जिविताच्या काळार आनी ताच्या जिविता उपरांत आजून ती घडोवन आसा. तर आमी आमकां सोमियाक समर्पण दिवन संवसारांत मेकळें जाल्यार सर्वेस्पर देव म्हज्या तुज्या जिवितांत कितलीं अजापां विधमितां करूंक तो आशेता. पांचसंको 111 C39. स्वीकार कर बापा काणीक आमची, भक्तीन भेटयता तुका आमी ती. स्वीकार कर बापा काणीक आमी यो हाडून आयल्या, ओंडो आनी वायन हो
तुका भेटयता तन मन धन आमचे तुका अर्पिता तुझ्या मोगांची येवंक आशेता. भाव भयणीनो, आमी भेटोवचें मिसाचें बलिदान आमच्या जिविताचें समर्पण सरपदीदार दिव बापाक मानतात असलें जावं दी म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मेमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. मोगाळ बापा भाग्यवान बेनेदिक्ताच्या परबेचो संभ्रम करून आमी तुका भेटयता तो यज्ञ तूं स्विकार कर आनी आमचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल. ताणें उतरान आनी देखीन शिकयलां तशें तुका आमी सोदूंक आनी सदांच आनी सर्तें तुजे कडेन आनी आमच्या भाव भयणी कडेन शांतीन आनी मोगान एकवटोन तुजी भक्ती करूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. आमची काळजां उभारुया. आमी ती सर्वेस्परांतय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक धिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदेदारांनी सासनाच्या देवा आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. सर्गीच्या राज्या खातीर आपलें जिवीत जेजूक भेटयलेलें त्या भक्ता पासून तुज्या विचित्र मोगाची मांडावळ आमी वाखणटा. आपल्या आरंभाच्या पवित्रपणाक तूं मनशा कुळाक आपयताय आनी फुडल्या जिविताची देणी ह्याच जिवितांत तूं आमकां साखोवंक दिताय. देखून सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळबारस सर्वेश परतो. सगानी संसार भरला तुझ्या वैभवान. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. सर्वेश्वराचे नावी येता ताका जय. ओ सगी तुका जय. ओ सगी तुका जय. बापा तूं खरोच पवित्र. तुंच सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं दी ती आमकां आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं समिया जेजून आपल्या भोव पवित्र हातांनी उंडो घेतलो. तुका दिन वासून ताणें तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. तेच परीन जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सासणी खराराचें हें रगत. पातकांचें बक्षाणें मेळच्या तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. म्हज्या समिया म्हज्या देवा. भावार्थाचो घोट परगटुया. जेसू मेलो, जेसू जीवन जाला, जेसू नव्यान येतलो. बापा जेसूच्या मरणाचो आनी जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उंड आनी सडवणची कास तुका समर्पित हांव. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका धीन वाचता. आनी जेसूची कूड आनी रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्पराख्या प्रितमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापा, पीटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर
तितका प्रितिमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणासोबरोबर सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परचळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता. हांव कुंवार मरिया देवाचे माये सांगाती भगेवन झुजे तिचो पती भगेवन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता मारिफान त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमेन. भाग्यवंत आमी जायचे जाल्यार देवाची कृपा आमकां गरज आसा. देखून जेजून शिकयले बरें आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगस आनी आमकां ताळणे पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परासोर वायटा विघ्नांतले आमकां सदांच निवार. आमच्या जिवितांत आमकां सवस्तकाय दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडोंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान रेगतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. समियान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. आमच्या समियान जेजू क्रिस्ताची शांती आनी समाधान सदांच काल तुमचे सवय आसूं. तुमच्या सवय आसूं. माया म्हाका सुगुर्त शांती समाधान वांटून घेवया. शांती तुमकां. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. समियान जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संकता ती आमचे चरती आनी कॅस्ताडीन जावं पूण ज्या काकुतीन आमच्या कुडी तशी आत्म्याक भलायकी आनी वखात दिवं. हो आमचो समय जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संसाराचें पाप करता ती शेळयेच्या ह्या पवित्र जेवणाक आपण मेळलेली आमी सर्व सुभागी. सम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फवना पूण तुज्या उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत ससनाच्या जिवितां आमकां सांबाळूं. आमेन. पानसंको 147 D21. येमोच्या काळजान येमोच्या काळजान जेजू सडवंदारा. येमोच्या काळजान तांणी बेडार थंयसर कर जेजू सडवंदारा. प्रार्थोया. सर्वेस्परा तुवें आमकां दिला आनी त्या सर्गींच्या पोशणा वरवीं सासनीक जिविताची खात्री आमकां मेळ्ळी. भगवंत बेनेदिक्ताची शिकवण पाळून सगळीं आमी भाव भयणी म्हूण समेस्त मनशांचो मोग करून विस्वासीपणान तुजी सेवा करूंक आमकां निर्मी तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे हिस्सोवे आसो. तुमच्या हिस्सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार. पेज नंबर 219 F6. सम्या हांव येता तुका अर्गां दिता तुजें नांव गाता माया मोगान हांवची येता.